भी गर्भापान फिर गौली परिषद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सर आयोग संयोजक सर संघ संस्थे अध्यक्ष तशेंचे सर संदे हुद्देदार अंका पावूर उलिया या फिरगेज कुटुंबाचे नावान करची एक खलती विनंती। पावूर उलिया आमच्या वारड्याचो एक वांटो जावन आसा। थंयसर बावार्थी लोक सबार वर्सां जावन जियोन आशिल्ले संतोशान समाधानेन फाटल्या 20 वर्सां जावन रेव काडची माफिया संगत मेळून त्या उळया पावर उळयाच्या जाग्या भोवारी रेव काडीत आयल्यात। आणि असे कितल्यो मानवी सरकाराक आणि अधिकारी दिल्यारी कसलेंच स्पंदन तांचे जावन लाभनासतना कठीण दुखान आणि बेजारान ते आसात। हरये पावटी मानवी दिल्ले मानवी दिवन तांकां पुरो जाली। तांचो लोक दुबळो तांकां कसले गरजेक दोणीर तांणी येवंक जाय शहराक आस्पत्रेक भुरग्यांक स्त्रियांक चिकित्से खातीर दोणीर तांणी वचोंक जाय गिमान जावं दी पावसान जावं दी असल्या कश्टांत आशिल्ले आमचे भाव आनी भयणी एक ल्हानशी एक फिरगत कुटुंब। आतां ह्या कुटुंबाक आमी तांकां आदार दिवंक जाय। तीं आमच्या कुटुंबाचे सांदे तांकां तांची भद्रती आनी तशेंच तांकां तांणी रावच्या त्या जाग्यार समाधान आसूंक जाय। रेवेचो धंदो तक्षण थंय रावंक जाय आनी त्या देखून येवच्या आय येवच्या शुक्रार दीस 20 आनी 7 तारखेर सांजे 3 वरार ज्योती बलमाटा हांगा थावन आमी सर पुरुषाक मेळचे आनी ह्या लोकांचे हक्क रक्षण करचे खातीर आमी मनवी करचे जावन आसा। त्या देखून आमच्या वारड्यांतल्या हर एका कुटुंबाच्या एका सांग्यान ह्या जमतेक आदार आसूंक जाय। एका एकल्या थंय चडीत आयल्या भोव बरें जाल्यार एकल्यान कड्डाय जावन येवंक जाय कित्याक ते तुमचो लोक दुखांत आसात कश्टांत आसात तांकां आमी संपूर्ण आमी सहकार दिवंक जाय। देखून हर एका फिरगेजेच्या सर संघ संस्थांनी एका मनान एका काळजान हाता हात दिवन आमी काडचो तो पुरुशांव ह्या लोकांच्या हक्का खातीर हो पुरुशांव जैतेवन जावंक जाय आनी तांचे रक्षण सरकारान कुडले तांणी दिवंक जाय। त्या देखून आमी वावर करया ह्या लोकां खातीर आमी झुजया। तुमकां देव बरें।